बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ताच्या घायावरवीं आमी बरी जाल्या. इजाया प्रवातीचो बूक 53 अवसर 5वी वळ. समिया जेसूच्या कुर्साच्या घायांतय, ताच्या मरणांतय, ताच्या जिवनपणांतय आमच्या आत्म्यांत आमी संपूर्ण बरी भलायकी जडटा. बापा लागीं राजी जाता, सर्ग आमकां उक्त जाता, सासणीक जिवीत आमी आपणायता. समी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान हजर जाता आसतना आमी ताचें आराधन करूंक तयार जावया आनी तांणी दिवची आशिर्वाद आमी जावन घेवया. गावया आमी गीत आराधन तुका बापा आराधन तुका. आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्तीक गितां 9व्या बुकांत कंतार नंबर A24 पेज नंबर 32 A24 पान नंबर 32 32. आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सकन ताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सकन ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावून संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलो, खुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीसावून संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलो, खुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका बापा आराधन तुका, आराधन तुका
क्रिस्ता आराधन तुका, आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका वंदित हांव तुका वर्णित हांव तुका कित्याक तुज्या पागे वंत वर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. आमी तुका नमस्कार आनी परिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्त, कित्याक तुज्या पागे वंत वर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. सदैव माये मागता उपकार कसई घाय म्हज्या काळजांत वर्सार मेल्ल्या जेजूचे. सोमिया काकूत आमची कर, क्रिस्ता काकूत आमची कर, सोमिया आमच्या पातकांचे बक्षणे आमकां दी. सोमिया तुज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमची पातकां तूं बगस. जेजू तुज्या अमोलेक रक्तान आमकां तूं नितळ कर. सर देवसराच्या सैतानाच्या कुतंत्राचेर, दुष्ट सत्तेचेर आनी पाताळाच्या सत्तेचेर आमकां जैत लाभय. तुज्या कुर्साच्या सैतानांत आमकां भागीदार कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता आम्हा समेस्तांची बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पिता सगळ्या संवसारभर या आराधनात वांटेली जावच्या, या आराधनात वांटो घेवच्या हर एकल्याचेर आशिर्वाद घाल. कामनांतल्यांक बरें खांब फोव कर. कश्टांतल्यांची दुखां पसून काड. विशेष दूख सोंसतल्यांची दूख हळू कर. पिडेस्तांची पिडा गुण कर. मरणांतीक पिरडेंतले तूं तांकां निवार. जिवितां नवो भरवसो, नवी दिशा तूं तुज्या भुरग्यांक तूं लाभय. ताच्या जिवितांत तो काळोख न पयस कर. उसवाडान आनी परसळान ताच्या जिवितांत दर कर. अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. भोव मोगाचें आज आयताराचो दीस आनी आयताराच्या दिसा साबताचो दीस, सोमियाचो दीस जावन आमी आचरशिता. सोमियाच्या हाजीरपणांत आमी वेळ करशिता. सांगातास आज प्राचीत काळाचो 4थो आयतार. प्राचीत काळार आमी आसता आसतना वय 4थो आयतार आमी म्हणटा आसतना आमी प्राचीत काळाच्या मदघात आमी पावल्या. जेजूच्या कुर्साचे मरणाचो दीस, पवित्र शुक्रार आचरण करूंक सडीत दीस नात. देखून आमी प्रारंभ केल्ले प्राचिताच्या काळाचे ते विशेष कार्यक्रम. मागणे, उपवास, प्राचित, पवित्र वासप आनी दान धर्म. मागणे, उपवास, प्राचित, पवित्र वासप आनी दान धर्म. व्हडा उमेदीन आनी व्हडा उमेदीन, व्हडा प्रेरणान करूंक आमी फुडें सरया आनी देवाची कृपा आमी जोण घेवया. आयच्या वांजेलांत आमी वाचता जुआंवच्या वांजेलांत 3ऱ्या वस्वरांत 14वे बळीर. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14. जशें आरण्यांत मोइशेन सर्पाक उंच उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तेन्ना ताच्या सत्मंतल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतलें. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां आनी होगळाप जावं आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता. तो जावन आसा मनशापूत, तो जावन आसा देवाचो पूत, मनशापूत जालो. आम्हा समेस्तांची पातकां, आम्हा समेस्तांचे अपराध, आम्हा समेस्तांचे शिराप, आमच्या समेस्तांची रोग आनी पिडा शिडा तेणें आपणाचेर घेतली आनी तो आमचे खातीर जशें आरण्यांत मरुभुमींत मोइशेन पितळच्या सर्पाक एका खांब्याक उबारलो, नव्या तस्तामेंतांत रोखाडाच्या त्या खुर्सा वयर समी जेजू सोडलो. खुर्सार मरोंक तो फुडें सरलो. ताज्या मरणांतय आमकां आमच्या पातकांची शिक्षा माफी जाली. ताच्या रक्तांतय आमच्या पातका वरवीं मेळ्ळे जाल्ल्या आमकां परतून पवित्र जावन देवा बापाची भुरगीं जावचें भाग आनी हक्क आमकां मेळ्ळा. देखून आमी समियाच्या लागीं आमी सरया. चड आनी चड समियाक लागीं सरया गावन हें गीत तेरे पास आता हूँ तेरे पास
हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करता रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. आमच्या नव्या कंताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत ये 29 पेज नंबर 34 बोपय सक्रामेंतांत मोगाचें जेसू करोस हजर आसा. हांव जिवंत देव, म्हाका मरणाचेर आनी पाताळाचेर अधिकार आसा म्हणून उगडापणाच्या बुकांत पयल्या वस्वरांत 18व्या वळीर सांगलेलो समी जेसू बोपय सक्रामेंतांत करोस हजर आसा. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक केवल गोवांचो धवो उंडो दिसता तरी आमच्या आध्यात्मीक दोळ्यांक आमच्या आत्म्याक दिसता समी जेजू क्रिस्त खरोच जिवंत महिमेवंत त्या कुडीन तो हांगासर हजर आसा. ताचें दर्शन आमी घेवया, ताचें हाजरपण आमी अनुभव करया आनी ताच्या लागीं आमी आमच्या आत्म्याच्या उतरांनी ताचे लागीं उलोवया. ताचे हाजरपणांत आमी प्रवेश जावया. तेरे पास आता हूँ येसू तेरे पास म्हणून आमी गावया. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 मोगाच्यान दोन्ही हात वयर करून सोम्या उलो मारया आमी. तुझ्या काळजाच्या गुंठायेतान उलो मार. तुझ्या काळजांत आसा दायित्य दूख पापसल्ल्या काळजाच्यांक तो बरें करता. तांचे घाय तो गुण करता. कीर्तन 147:7 वळ. Psalm 147:3. He heals the broken hearted. He binds their wounds. वय मोगाच्या भावा बहिणी तुझ्या काळजांत आसा ते पापसल्ले काळीज
तुझ्या काळजांत आसा ती खंत, बेजाराई, दुःख तुझ्या काळजांत आसा तें वचें, तुझ्या काळजांत आसा तुवें अनुभव केलो तो अन्याय, जुलूम, तिरस्कार, बेजाराई. सोम्याक सगळें कळीत आसा. तो म्हणटा निर्गमान बुकांत 3ऱ्या वस्वरांत 7व्या वळींत, Book of Exodus chapter 3 verse 7 onwards, I know the tears that you have shed. I have heard your cry. I know your misery. हांव तुझें दूख जाणा, तुझी दूख हांवें पळयल्यांत. तुवें मारलेली बोब म्हज्या कानांत पडल्या, तुझें दळदीरपण हांव जाणा. मोगाच्या भावा भयणी, दोनी हात वयर कर. येशुवा, येशुवा म्हणून जेजूक आपय. जेजू तुका बुजयता, जेजू तुका नव्यान रचन करता. तुझ्या पातकांचो शिराप तुजे वयलो तो खाण सोडटा. तुझ्या पातकाची शिक्षा तुजे तान मेकळी करता. आज थावन देवाचे आशीर्वाद तुझ्या जिवितांत आसा. तुका संपूर्ण तरान नव्यान रचन करता. आशीर्वादां, बेसावां, अभिवृद्धी, प्रगती, बरेपण, संतोष, उल्हास, बरो नमतोच्या बापान सोमी तुका दिवंक आशिता. सोमी हांव उलो मार. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुझ्या जिवितांत तुका तृप्ती आसा गे. तुझ्या जिवितांत तुका संतृप्ती आसा गे. तुझ्या जिवितांत तुका सवस्काय आसा गे. तुझ्या जिवितांत तुका दादोसकाय आसा गे. सम्यात लागीं ये. भरोन ओमतोच्या मापान ती संतृप्ती, ती दादोसकाय, ती तृप्ती, ती सवस्काय सोमी जेजू तुका दिवंक आशेता. सोम्या लागीं येता आसतना भावार्थान आनी विस्वासान, पात्येणेन आनी भरवशान ताचे सरशी ये. जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या अवसरांत 15व्या वळीर आमी वाचता. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 15, भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरें करतले. तांणी केल्ली कसलीय पातकां आसल्यार ती सगळीं ताका भोगसतली. हय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तूं भावार्थान मागणें करता आसतना पिडेस्त गूण जातलो. तुजी पिडा गूण जातली. तुका जर तर एक बरें काम ना, तुका बरें काम मेळटलें. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळटलें. तुजे तात्वार पयस सरतले. आर्थीक आशिर्वाद, पयशांनी या तुका रावोंक एक घर, या तुज्या भुरग्यांक बरो फुडार या परिक्षेंत पास जावचें. तुज्या जिवितांत जें कितें आश येता तें सगळें तुका लाभचें. व्यापार वहिवाटांत या तुज्या क्रशेंत, तुज्या हर एका येवजणेंत, हर एका तुज्या योजनांत तुवें सुफळ जावचें, खंडीत जावन. तुज्या जिविताच्या प्रगतीक कसलीय अडखळ आसा जाल्यार तुवें केल्लें भावार्थान केल्लें मागणें तुजीं पातकां बक्षितलें. पिडेस्तान केल्लीं पातकां आसल्यार तीं बक्षतलीं. तुज्या जिवितांत कसलोय शिराप आसल्यार तो तुज्या तान पयस सरतलो. तुज्या जिवितांत कसलीय अडखळ आसा तर, कसलीय बंदडी आसा तर, कसलीय दुश्ट सकत तुज्या जिवितांत उदरगतेक एक अडखळ जाल्यार तांतलें देव तुका निवारतलो. पळय, ह्या दिसांनी आमी तेंच नियाळ करता ह्या प्राच्यताच्या काळार. सोमी जेजू मुझे खातीर, तुझे खातीर कस सोंसता. तुझे खातीर, मुझे खातीर तो कस सोंसता आनी आमकां आमच्या कश्टांतलो तो निवारता. मातेवाच्या वांजलांत आमी वाचता 8व्या अवसरांत 17व्या वळीर. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17, ताणें आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वयली. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आमचे रोग गूण करच्या खातीर सोमी जेजू आमचे रोग आपणाचेर घेता आनी आमची पिडा शिडा तो आपणाच्या कुडीर तो व्हावयता. अशें सोम्या जेजू लागीं आयिल्ल्याक पिडेंतली सुटका आसा, पिडेंतली बरी भलायकी आसा. पिडेंत थावन
बऱ्या भलायकीचे नवे जिवीत ताका मेळटा. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत इसाया प्रवादीन स्वामी जेजू ह्या संवसाराक येवच्या लागभाग 1000 वर्सां पयलेंच प्रवाद करून सांगलेले मोगाच्यान आमी वाचता थंयसर. इसाया प्रवादीचो बूक 53 अवसर 4 आनी 5 वळ. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलो, जीवान देवान मार दिवन सतयलोलो म्हूण आमी ताचे विशयांत चिंतले. हांव 5 वळ म्हणटा, पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्त वरवीं आमी बरी जाल्या. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ते वरवीं आमी बरी जाल्या. पळय मोगाचें नांव. स्वामी जेजू आपणाच्या कुडीचेर, सगळ्या कुडीचेर तो घाय आपणायता. आमच्या कुडींत आमकां आसच्या घायांत थावन, आमच्या कुडींत आमकां आसच्या पिडे थावन आमकां गूण करच्या खातीर, आमच्या दुखींतले आमकां सुटका दिवच्या खातीर. देखून जेन्ना स्वामी जेजू जिवन जालो आनी आपल्या शिसांक तो दिश्टी पडलो, थंयसर आमी वाचता जुवांवच्या वांजेलांत 20व्या वसरांत 25व्या वळीर. Gospel of St. John chapter 20 verse 25. Jesus was carrying his wounds of the cross on his resurrected body. ताच्या पुनर्जिवंत कुडीचेर, सगळ्या कुडीचेर ताचे घाय ताणें व्हावयले. म्हणजे आजून मोगाचें न्हू, जेजू आपल्या पुनर्जिवंत कुडीचेर, कुर्साचेर ताणें सोंसलेले ते घाय तो व्हावयता. कित्याक ताच्या घायान थंय म्हाका आनी तुका बरें करच्या खातीर. ह्याच दिसांनी पुत्तूर लागीं आसल्या मानेला म्हणल्यार एका फिरगजेंत थंयसर एकलो याजक जायतो कश्टलो, मानात एक बाब नेल्सन ओलेवेरा. गर्बेज मेताक एका घरा गेलो आनी त्या घरा गर्बेज मेताक म्हणून त्या घराच्या कंपाउंडा भितर रिक्त आसतना थंयसर ताची गेट बंद केली, ताका फाटीं वचोंक सोडलें ना. आनी थंयसर त्या घरच्या लागीं आनी त्या पाद्र्यापाक एकामेका थंय झगडें जालें. एकामेका ती लोटून पडली. आनी ह्या वरवीं मोगाचें न्हू, न्हीज जावन कश्टलीं कोण? न्हीज तो पाद्र्याप कश्टलो, त्या घरचीं कश्टलीं. सांगातास ती वाड्या घरां, ती फिरगज घरां, आमची सगळी दियेसीस, सगळी समाजच कश्टली. ल्हान भुरगीं न्ही ती, वाडलेलीं ती, कितेंय एकामेका थंय सोडून आसल्यार एकामेका बोगसून माया मोगान शांती समाधानान जियोवच्या बदलाक एकामेकाचेर रागार जाली, एकामेकाचेर तांणी हल्लो केलो. जेजूक कितलें दूख जालें. जेजून आमचे खातीर खुर्सार खस सोसून आपलें रगत ताणें वारयलां. आनी तो आमकां म्हणटा, तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणान घी. वर्तें मोल दिवन तुमकां मोला घेतलां. तुमी तुमचीच आस्त न्हय. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 6 वसर 19 आनी 20 वळ. आमी आमचीच आस्त न्ही, सोम्या जेजून आमकां वर्तें मोल दिवन ताचें अमोलीक रगत व्हरावन ताणें आमकां मोला घेतलां. मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. आमचे हात आमी देवाक उबारी जाय, आमचे पांय देवाळाक वचो जाय, पवित्र जाग्यार वचो जाय. देवा मुखार आमचे दंपरागंटी बागवा जाय. आमच्या ताळ्यान तावन देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दी जाय. एकामेका आमी बक्षी जाय, एकामेका आमी समज जाय, एकामेका आमी आराम धरी जाय, एकामेका बुजय जाय, एकामेका धैर्य दी जाय, एकामेका शांती समाधान आमी वांटून घे जाय, एकामेका आधार सुदारून वचा जाय, एकामेकाची सेवा आमी करूं जाय. देखून जेजू आमकां रुपांतर करचे खातीर, नवो व्यक्ती करचे खातीर त्या खुर्सार तो मरता. त्या खुर्सार तो मरता. आमी वाचता थंयसर उत्पत्ती बुकांत 2 वसरांत 22व्या वळीर. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 22. देवान दादल्याक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताच्या कुशींतली एक बोर काडली आनी स्त्री एक रसलें म्हणटा. म्हणजे दादल्याच्या बोरये थावन स्त्री एक रसलां आनी स्त्री जावन आसा दादल्याची बोर. म्हणजे ती एकामेका ती आदारसून सुदारसून व्हरतात.
एकामेका बक्षितात, एकामेकाची सेवा करतात, माया मोगान देवाची सुरपायची जावन सरी समान जावन देवा मुखार सरी समान जावन दादलो आनी स्त्री जावन एकामेका आदारसून सुदारसून व्हरतात. जशें दादलो आनी स्त्री एकामेका खातीर जियेतात, एकामेका खातीरच म्हणून ती एकामेका भास दितात. तशें स्वामी जेजू आमचे खातीर म्हणून आनी आमी ताचे खातीर म्हणून स्वामी जेजू त्या खुर्सार कश्टता. ताच्या कडवळ्याक सयत विधलो. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 19व्या वर्सांत 30 आनी 4 वळीर. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34. पूण शिपाया मदले एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें, तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. जेजू खुर्सार मेल्या उपरांतय ताका कश्टितात, ताचें कडवळ उक्तें केलें. ताच्या भरयांतल्यान थंयसर भालो रोंबयलो आनी 11 सप्टेंबर रगत आनी उदक भायर सरलें. जेजूक इतलें कश्टिलें की जेजू सगळ्या मनशा कुळा खातीर मरोंक भितर सरता, मरोंक तो तयार जाता, भायर सरता. म्हाका न्हू, म्हाका एक भाव हांगासर रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार मेळ्ळो. तो ताचें जिवीत सांगतना तो रडोन तो सांगता. तो परगांवांत काम करतलो मस्कतांत. थंयसर ताका एक बरो कामाचो जागो नासलो. भोव कश्टांचें काम, वताक ताणें काम करीत जाय पडटलें. थोडे फावटी नवेंच घराचें काम जातना, बांदपाचें काम जाता आसतना 20 माळयेक या त्या सर माळयांक ताणें वयर सकला वचूंक जाय पडटलें. सारकें लिफ्ट नासतना सोलोन ताणें वयर वचचें पडटलें, सोलोन ताणें सकल्या येवचें पडटलें. आनी थंयसर सारकें ताच्या संरक्षणाचे कसलेच उपाय थंयसर नासले. आनी ताका रावोंक थोडे फावटी टेंटांत रावचें पडटलें. आनी टेंटार रावतना थंयसर विशेर चडारी. आनी थोडे फावटी कोळिंद्र हुंदिरांनी सयत ताका साबलां, जायत तो कश्टला. थोडे फावटी ताका ताप आयला, कोण नासले, तो मोर्चार सयत आसलो. पूण बायल्या भुरग्यांक ताणें सांगूना, आपणाची त्या खातीर भुरगीं आसा त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करी जाय, तांकां बरें शिकप जाय. बायले की आपणाचे कश्ट कळोन नजो म्हणून तो म्हयन्याक मेळलेले सगळे पयशे घावा धाडटलो. ताजी एकच आशा आपणाच्या बायलेन भुरग्यांनी बऱ्यांत घरांत आसचें, तांकां तांचो म्हणलें एक बरो जागो आसचें, घरा भोंवतणी बरें तोट आसचें, कृशी करूंक जागो आसचें, घरांत सगळे सवलती आसचें. ताच्या बायले भुरग्यांक बरें सवलती दिवच्या खातीर, भुरग्यांक बरें शिकप दिवच्या खातीर हो भाव त्या मस्कटांत, त्या वतांत, त्या मरुभुमींत, त्या अरण्यांत वर्तो कश्टालो. मोगाच्यान आमचो स्वामी जेजू म्हज्या खातीर, तुज्या खातीर खुर्सार तो वळवळ्ळो आनी कश्टलो. तेंच आमी ह्या दिसांनी प्राचिताच्या काळार खुर्साचेर दीस घाल, खुर्साची वाट कर आमी नियाळचें. किर्तन 140 आनी 7 तिसरी ओळ. साम 147 वर्स 3 म्हणटा, पापसल्ल्या काळजाच्यांक तो बरें करता, तांचे घाय तो बांदता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तूं जर तर पापसल्ल्या काळजाचें, स्वामी जेजू तुका बरें करता, स्वामी जेजू तुजी दुखां बसून काडटा, स्वामी जेजू तुका बुजयता, स्वामी जेजू तुजे घाय बांदूंक आशेता, तुका आंतरीक बरी भलायकी दिवंक आशेता. देखून दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एक हप्त्यान म्हणल्या बरी हांगासर आंतरीक बरी भलायकीची रेतीर आसा, सुडकेची रेतीर आसा, हांगासर पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची रेतीर आसा. हर एका हप्त्यान म्हणल्या बरी लोक विविध गांवांतावन, म्हाकाच थोडे फावटी समजना, थोडे जाण गल्फांतावन येतात, आनी थोडी जाणां अमेरिकांतावन येतात, थोडी युरोपांतावन येतात, आनी कोणी ऑस्ट्रेलियांतावन, आनी कोणी हाँगकाँगांतावन, आमच्या भारत देशाच्या विविध जाग्यार दिल्ली जावन या कलकत्ता तावन, बँगलोर तावन या बॉम्बे तावन या आमच्याच मंगळूर देशीच तावन या कर्नाटकाच्या विविध देशीत जावन लोक हांगासर येतात. थोडे फावटी पाद्र्या शिश्टां सयत हांगासर येवन रेतेर करतात. कित्याक आमकां आमचें पापसल्लें काळीज बरें खण घेवची गरज आसा. कित्याक आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना रक्तमासाच्या वनवण्या काल आमी जियेता. आनी पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा, जुआंचें पयलें पत्र 5 वर्स 19 वळ, 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 19. हो सगळो संवसारच देंवसराच्या प्रभावाखाला आसा तरी आमी देवाची भुरगीं म्हण आमी जाणाव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आमी देवाची भुरगीं, पूण हो सगळो संवसार देंवसराच्या सैतानाच्या प्रभावाखाला आसा. जर तर आमी देवाची भुरगीं, देवा लागीं आमी येना, तर देंवसराच्या प्रभावाखाला आमी आयिल्ल्या वेळार आमी कसलोय हुद्दो आमकां आसूं दी, कसलेय संवसारी पदवी आमकां आसूं दी, आमी रिलिजियस जावन आसूं दी, पाद्र्याप जावन आसूं दी, आमी सिस्टर जावन आसूं दी, या
या लायक जावन आसली केदोडलो अधिकार आमकां आसूं दी कितलें शिकप आमकां आसूं दी पूण मोगाचें न्हू आमी नासाच्या वाटेर आमी आसता हांव जाणा एक नावार्थीक हिरोईन म्हणजे फिल्मांत नावार्थीक व्यक्ती ती तामिळनाडूची जावन आसा पळोवंक बारी सोबीत इतली नावार्थीक जाली की जायते नांव तिणें कमयलें करोडांनी पयशे तिणें केले देखून ती पयशे आयलेच गरवी आनी हंकारी जाली आपल्या घोवाक तिणें सोडलें आपल्या धुवे सांगता आनी एका फिल्माच्या व्हडल्या निर्देशका सांगता डिरेक्टर सांगता काजर जालें देखून त्या निर्देशकान ताच्या पयलेच्या बायल्यांक सोडचें पडलें ही सोबीत आसा म्हणून हिच्या सांगता रावचें पडलें पूण दीस वेता आसतना ताच्या काळजांत आसली ती खांतवणी कित्याक आपणाच्या पयलेंच्या घोवाक तिणें सोडलां पयलेंच्या घोवाच्या धुवेक आपल्या बापाय तावन मेकळें गेलां आनी आतां असल्या घोवाक ताच्या बायले तावन भुरग्यां तावन मेकळें करून आतां ते सांगता जिवन आसा आस्त बदीक जाय तितलें आसा पूण आपणाचो घोव आपणा सांगता दुसऱ्यांचोय मोग करता हें सगळें जाणा जाता आसतना सोरो पिवंक ती शिकली ड्रग्स घेवंक ती शिकली नाका जाल्लीं कामां करूंक ती शिकली आनी आतां तिची दूस तिची नाका जाल्ले करणे पळोवन तिचे तावन पयस गेल्ले पळोवन आनीकी चड निरास्त देसपर जाली आनी गल्फाच्या देशांक गेल्ल्या वेळार थंयसर हॉटेलांत रावल्ल्या वेळार ती लेका व्हरतो आमाल पिवन घेवन बाथरुमांत थंयसर न्हावंक आसच्या त्या टब्बान उदकाच्या टांकयेंत थंयसर ती पडली ती मेल्ली कोणाकच गुत्तना मरोन सबार वेळा उपरांत कळ्ळें की ती मेल्या म्हणून कसलो अंत तिचो जालो सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी सत्यानाश करूंक पूण स्वामी जेजू आमच्या जिवितांत येता आमकां जिवीत दिवंक भरोन वमतोच्या मापान तें जिवीत दिवंक जो हांव सवांजेल तो 10वा वस्वर 10वी वळ गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 देखून स्वामी जेजू म्हजो तुजो मोग करता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी म्हज्या तुज्या जिवितांत तो येता आनी आमकां आमच्या पातकांतले सोडयता आमकां नवें जिवीत दिता आमी ताका उलो मारूंक जाय मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता पयल्या वसोरान 40व्या वळीर 40 आनी 2 वळ पर्यंत मार्क चॅप्टर 1 वर्स 40 to 42 एक दीस एक खोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडोवन अशें पराती लागलो तुवें खुशी वेल्यार म्हाका नितळ करीत तुवें खुशी वेल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता आनी 40 आनी 2 वळ म्हणटा या 40 आनी 1 वळ म्हणटा सोम्या जेजूक ताचे सुरसुरे बगले सोम्या जेजूक ताचे सुरसुरे बगले देखून सोम्या जेजून म्हळें हांव खुशी व्हरतां तूं बरो जा हांव खुशी व्हरतां तूं बरो जा तक्षण त्या खोडकाराची खोड नितळ जाली आनी तो बरो जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी जर तर आमची पातकां घेवन आमचे सुखी घेवन आमी केल्ले अपराध घेवन आमच्या काळजांत आसचें तें पाप जाल्लें काळीज घेवन सोम्या लागीं येवन आमी म्हणाव तर सोम्या जेजू तुका म्हाका गूण करूंक जाता म्हजी काकूत कर म्हाका गूण कर म्हाका बरें कर म्हणल्यार तक्षण स्वामी जेजू मोगाचें नांव म्हाका तुका बरें करता ह्या दिसांनी हांव एका घरची भेट करूंक गेलो थंयसर म्हाका आपयल्लें त्या घरच्यान कित्याक ताका चड आतां चलोवंक आनी जायना ताचे बायले सांगता तो रावता ताका धूव आसा पूत आसा दैवीक लोरेत्र मंदिराक आयिल्लीं थोड्या म्हयन्या पयलें हांगासर येता आसतना ताका दोळ्यांची सारकी दिश्टी नासली समाज ताका चलोवंक जायनासलें बायले की जायती पिडाशिडां आसली निरास आसली तेचेच आसली आनी हांगासर तांकां विशेश दैवीक अनुभव जालो सर्गुक्त जालो अनुभव ताका दोळ्यांची दिश्ट परतून पाटी मेळ्ळी ताका बरें करून चलोवंक जालें भायलेक आसले पिडाशिडां गूण जाली दुवेक पुताक घेवन हांगासर येवन रेतेर करून तांकां जाली आनी तें तांचें जिवीत सांगतात ती दोगांय काजर जाल्या उपरांत गांवांत जायती दुर्बळकाय आसली देखून पर गांवां गेलीं त्या गाल्फाक वचून त्या कुवेटांत रावन तांणी दोगांयनी जाय तितले पयशे जोडले आनी पयशे जोडून ती गांवाक आयलीं गांवाक येता आसतना हांगासर तांणी व्हडलें सयत एक घर काण गेलें आनी एक जागो सयत काण गेलो आनी सांगात एक दुकान काण घेवन तो त्या दुकानांत वय वेपार करूंक लागलो देवान आशिर्वाद घालें दुकानांत जाय तितले पयशे जातले ताका बायलेक एक काम मेळ्ळें गांवांत आनी पयलींचे पयशे आसले सुखा संतोशान ती जियोन आसलीं आनी अशेल्या वेळार कोडयाळांत एक फावटी एका रिक्षाचेर वता आसतना ताका रिक्षाच्या ड्रायव्हरान विचारलें तूं कितें करताय कित्याक तुका दोळ्यांची व्हडलीं थंय चश्मा आसात देखून ताका चड दीस उणें नातली जाल्यार चड दिश्ट उणें नातली जाल्यार इल्लेशी दिश्टीचे समस्या आसल्यार ताणें म्हळें म्हाका इल्ली दोळ्यांची दिश्ट ह्या दिसांनी उणें जाल्ल्या बरी बघता आनी सांगासाच त्या रिक्षाच्या ड्रायव्हराक सांगता आनी संगसर गेलें आमचो हे जागो आसा विकून वचना वेळार तो विकून वचचे आसलो तितल्यार त्या रिक्षाच्या ड्रायव्हरान तांकां सांगलें
त्या जाग्यार एका रितीचो शिराप आसा, एका मन जातीचो एका जीवदाळीचो शिराप आसा, देखून तो जागो विकून वचोंक जायना. तुमी जर तर असल्या जाग्यार गेल्यार तुमकां त्या मन जातीचो जीवदाळीचो शिराप काडूंक जाता आनी तुमचो जागो विकून वता. दक्षिण ह्या भावाक बगलें तशें करचें समानी. हांवें बंब्या पुजा करची, मुर्ती पुजा करची, ह्या देंवसाराची मजत मागची सारकी न्ही. तितल्यार तो रिक्षा ड्रायव्हर तांकां समजोंक लागलो, सक्कड देव एकच, खंयच्या देवा लागीं गेल्यार कितें, सक्कड देव एकच न्ही. आनी मात न्ही, थंयसर गेल्ल्या वरवीं त्या मनजाची जीवदाळीचो ते शिराप काडल्या वरवीं तो दोश या ते कितें उणेपण आसा तें काडल्या वरवीं जायते जागे विकून गेल्यात, जायते जाणांचें काजार जालां, काजारी जिवितांत भुरग्यांतल्या भुरग्यांचें देणें लाभलां, व्यापार वैवट बरो जाला, घोवा बायलां मदें माया मोग आयला, अशें जायते संगती सांगता आसतना ताणें रिक्षा ड्रायव्हरचे फोन नंबर काण गेले, बरोवन काण गेले. आनी उपरांत घरा गेल्या उपरांत फोन करून विचारलें, तर म्हाका म्हजो जागो विकून वचत जाल्यार कितें जाय करीचय. आनी त्या रिक्षा ड्रायव्हरान म्हळें, तुवें अमक्या जाग्याक येसय. केदाळे येसय म्हणटा आसतना ताणें सांगलें, तुवें सांजेरी येसय. तितल्या ताका काळजांत परतून पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकलो. आमचो देव उजवाडाचो, काळो काकय वेचे न्ही, अंधकारा वेचे न्ही. दिसाक देवाचे आराधन करीचय, आत्म्यान आनी सदांत ताचें आराधन करीचय. पूण ताणें ताच्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक आयकनासतना ताणें त्या देंवसाराच्या प्रभावा खाली येवन तो तसल्या जाग्याक गेलो. थंयसर त्या काळो खात एका असल्या जाग्याक गेलो, बारीक एका गल्लेंत मंगळुरांत एका विशेष जाग्यार तो आनी ताची बायल गेली. थंयसर वता आसतना ताका आयकूंक लागले ते ढोलीचो आवाज, आयदनां बडोवचो आवाज, खालकुंचो बोमारचो आवाज. आनी थंयसर मनजाती मातशें रगत आनी व्हरोवचें, आंगार सगळ्यांचें घालचें, हाज्या आंगारी घालें आनी सबार तरेचे पिठे आनी गोबर माती ताच्या आंगार घाली. आनी बोब मारता आसतना ताका बगलें थंयसर उठोन धांवन या म्हणून, जाल्यार ताका तें बोळ मेळ्ळें ना आनी थंयसर तो रावलो मदान राती उतरता पर्यंत. आनी उपरांत तो घरा आयलो. ताजे उपरांत ताका शांती ना, समाधान ना, पातकाची खांतोवणी. दीस वेता वेताना ताची दोळ्यांची दिश्ट आनीकी चड पाड जाली. तो जागो विकून वचोंक ना मात न्ही. पूत काजर जालो, पूण काजर जाल्या उपरांत पुताचे आनी सुनेचे डिवोर्सी जालें काज जावन थोड्याच दिसां. एका काजर जायनासल्या संबंदांत शिरकालें आनी एका तरणाट्या सांगाता काजर जायनासतना सांगाता रावूंक जालें. आनी आसल्यांचे सगळे पयशे तांणी होगडायले. व्हडा खंतींत दुखींत आसतना दैवी रेत्री मंदिराक आयली आनी हांगसर देवाच्या हाजरपणांत दुखांक घोळोवन तांणी मागोवंक सुरू केलें, देवा म्हजी काकूत कर, देवा म्हजी बिरमत पाव, देवा म्हजी काकूत कर, देवा म्हजी बिरमत पाव. देवान तांची दया केली, देवान तांची बिरमत पावली. आनी हांगासर देवान तांची सगळीं पातकां बक्षिली. त्या राजी संदनाच्या मागण्या वेळार, बक्षणाच्या मागण्या वेळार सगळां बक्षून सगळां लागीं राजी जावंक ताका देवान फाव केलें. आनी आंतरीक बरे भलायके वेळार तांच्या काळजाचे घाय सगळे देवान गुण केले. आनी तेन्ना ताका सर्ग उक्त जालो, अनुभव जालो, सर्गींचो उजवाड परजळ तांणी पळयलो. सुडकेच्या मागण्या वेळार हर एका खोट्या दुश्ट आत्म्यांक तांकां धांवणोवंक तांकां साध्य जालें. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका वेळार पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिशेक घेवन संतोषान उल्हासान ती हांगातान फाटीं गेली. दीस वेता वेताना ताची दोळ्यांची दिश्ट बरी जाली. आनी वचोन 2-3 हप्ते जायचे जाल्यार तांचो जागो विकून गेलो. व्हडा संतोषान जागो विकून येतना दांत एक व्हडा दैवीक रेत्री मंदिराक त्या तांकां मेळिल्ल्या पयशांतले दैवीक रेत्री मंदिरांत पाद्र्यापाच्या घराचें काम चलोवन आसा, पयशांची अडचण आसा म्हणून तांकां पवित्र आत्म्यान सांगल्या प्रमाणे हांगासर दान सयत तांणी दिलें. आनी आतां ताच्या पुताचें जिवीत सयत नंदन जावंक लागलें, धुवेचें जिवीत नंदन जावंक जालें. दोगांय दिव्य अर्पणान, पूत आनी धूव दिव्य अर्पणान हात वयर कर दैवीक रेत्री मंदिराच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आमी देवा लागीं येता आसतना देव आमची दया करता. कित्याक आयच्या वांजेलांत आमी वाचता, जो आमच्या वांजेलांत 3ऱ्या वसरांत 16व्या वडीर जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारा खातीर भेटोवन दिलो. ताका सत म्हणटलो कोणाचोच नाश जायना जावच्या, बगार हर एकल्यान सासणीक जिवी जडच्या. समिया जेजूचेर ह्या पळय सक्रामेंताच्या समिया जेजूचेर सत म्हणटाय तूं, तुजो नाश जावचो ना. कितलीं तुजी पातकां आसूं दी, कितलेय तुजे अपराध आसूं दी, कितलेय शिराप तुजेर आसूं दी, कितलेय अडकळी, कितलेय बंदरी तुज्या जिवितांत आसूं दी, स्वामी देव तुजी दया दाखयता. किर्तन 170 आनी 2:13 वळ म्हणटा, साम 72:13 दुबळ्या धाकट्याची तो दया करतलो, दळदिरांचो तो जीव सांबाळतलो. दुबळ्या धाकट्याची तो दया करतलो, दळदिरांचो जीव तो सांबाळतलो. किर्तन 120 आनी 7 3 वळ, साम 121
वर्स 7 120 आणि 1 7वी बोळ. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तर मोगाच्या भावा भयणी, बोपय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाल. तो तुजो जीव राखता, तो तुजो जीव राखता. सर वायटांतले तो तुका सांबाळटा. वय समयाचेर दयाळ दिश्ट घाल. समयाचेर तूं दिश्ट घाल. समयाची दयाळ दिश्ट तुजेर आसा. तूं उडास तर. समयाची दयाळ दिश्ट तुजेर आसा. दिश्ट लाय त्या खुर्साचेर, दिश्ट लाय त्या खुर्साचेर. वय आनी समयाक म्हण, तुजें बलिदान समया जेजू, तुजें बलिदान हांव वंदितां, हांव वर्णितां. तुजें कश्ट मरण, तुजें खालतेपण, तुजो दैवीक मोग. समयाक उलो मार, काळजांत तान उलो मार. समी तुजी दया करता. समी आपल्या आमोलीक रक्तान तुका धुवन नितळ करता. समी तुका सुटका दिता. समी तुका नव्यान रचन करता. सम्याक आमी उलो मारया. आमच्या कंत्राच्या बुकांत आसा तें गीत, दैवी गायनां, कोंकणी भक्ती गितां. तुजें बलिदान सम्या जेजू, तुजें बलिदान. E11 on page number 114, 114. तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान. हांव वंदिता, हांव वर्णिता. सम्याचें कश्ट मरण नियाळ कर. खुर्साचेर ताची दिश्ट घाल. ताचे पांच घाय नियाळ कर. तुका तुज्या कुडीच्या सर वंदवण्या समें जेजूच्या खुर्साक तूं मेळय आनी म्हण, तुजें कश्ट मरण सम्या जेजू, तुजें कश्ट मरण. तुझे कश्ट मरण सोम्या जेजू, तुझे कश्ट मरण, तुझे कश्ट मरण सोम्या जेजू, तुझे कश्ट मरण, तुझे कश्ट मरण सोम्या जेजू, तुझे कश्ट मरण, तुझे कश्ट मरण सोम्या जेजू, तुझे कश्ट मरण. हांव वंदिता, हांव वर्णिता. हांव वंदिता, हांव वर्णिता. सम्याचें खालतेपण, सैमांत देव तरी त्या देवपणाक सामाप मी लोपतोन तो रावलो ना. बगार मनशा रूप घेवन खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो. देखून देवान ताका वंस मारलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, सम्याचें खालतेपण नियाळ आनी सम्या मुखार खालतो जा. त्या पातकी सुंककारान सम्याक उलो मारलो, सम्या म्हजी पातख्याची काकूत कर. आनी सम्यान
त्या सुखाकाराची काकूत केली. तो देवाक मनवल्लो जाऊन पाठिंगारा केलो. तूही तुझ्या जिवितांत देवाक मनवल्लो जाऊन पाठिंगारा वेताय. तुझ्या जिवितांत सगळे कष्ट समी जेजू आपल्या खुर्साच्या कष्टांतही तो निवारता. उलो मारता का तुझे खलतेपण. तुझे कलतेपण सोम्या जेजू, तुझे कलतेपण, तुझे कलतेपण सोम्या जेजू, तुझे कलतेपण. हांव वंदिता, हांव वर्णिता, हांव वंदिता, हांव वर्णिता. Alleluia, Alleluia. ही भोव पवित्र आईन घडी सोम्यान तुका बरें करचें. ताजे वखदां जाल्ल्या काडवळाच्या घायांतल्यान वावुरलें रगत तुका धुवन नितळ करता. आमी आमची पातकां वळखोन जाल्यार तो विश्वासी देव आमकां आमच्या सर पातकांतली तो आमकां सोडयतलो. अशें मातनी सोम्या जेजूचें आमोलीक रगत आमकां शुद्ध परिशुद्ध करतलें. जो आमचें पयलें पत्र पयला वसर 9वी वळ आनी 7वी वळ. 1 John chapter 1 verse 9 and 7. मोगाच्यान आमी पात येवया, आमी विश्वास दवरया. बोपोय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूच्या खुर्साच्या मरणाचें दर्शन आमी घेवया आनी ताका आमी म्हणया तुजो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुजो दैवीक मोग. तुझो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुझो दैवीक मोग, तुझो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुझो दैवीक मोग, तुझो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुझो दैवीक मोग, तुझो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुझो दैवीक मोग. हांव वंदिता, हांव वर्णिता, हांव वंदिता, हांव वर्णिता. Alleluia, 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 Alleluia. Marakara la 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 Elohim Adonai El Gibon. Hallelujah, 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 Hallelujah. जिणयेच्या कश्टां वेळार मोगाच्यान आमकां सोम्या सोसड आनी सडवड आसता. देखून आमी सोम्या लागीं धांवून येता. देखून आमकां प्राचेताच्या काळार हरी एका फिरगजेन म्हणल्यार बरी रेतेरे दवरतात मोगाच्यान. दैवीक रेतेर मंदिर तर्फेनी जायत्या जाग्यार रेतेरे दवरले. थंयसर कितलेशा कश्टांतल्यांक सोम्यान बसयलें, तांची दुखां बसून काडलीं, तांची पिडा गूण केली. देवाचें उतर तांच्या काळजांत रोंबाशें कर, तांचें जिवीत नव्यान रचन केलें. मोगाच्यान आमी मागया त्या सर फिरगच्या पासून दैवीक रेतेर मंदिरा तर्फेन पयली प्राचीत काळाची रेतेर जाल्ली जावन आसा. थंयसर बाळे हो नोरी लागीं काडाबागेरे म्हणल्या त्या साम पावलाच्या फिरगजीन, त्या फिरगसच्या विगारां खातीर मागया, फिरगसच्या सर लोकां खातीर आमी मागया. तशेंच ताच्या उपरांत रेतेर जाल्ली मोगाच्यान बॉम्बेंत सेंट स्टिफन्स चर्च कंबाला हिल, वाडन रोड मुंबय, त्या फिरगचे पासत मागया. थंयच्या सर याजकां पासत मागया, फादर क्लॅरन्सा पासत
फादर प्रवीण डिसोसा पासत, फादर तार्शीस पासत आनी तेंच्या फिरगसच्या सर वडिलां पासत, सर मुखेल्यां पासत, सर फिरगसकारां पासत, मौतोणीच्या सर लोकां पासत, बंबईच्या सर लोकां खातीर मागया. आनी ह्या दिसांनी फाल्यां हांव रितेर आसा बॉम्बे, आवर लेडी ऑफ रोझरी गोरेगांव वेस्ट, बॉम्बे गोरेगांव वेस्टांत आसची रोजार साहेबिणीच्या फिरगेचेर रेतेर दिता. मनात एक बाप वॉल्टर डेन्सी मेंडोन्सा एसपीडी त्या ह्या सकान दिवची ती रेतेर चड आनी चड फळां बरी जावच्या खातीर त्या फिरगेच्या सर विकारां पासत, रिलिजियसां पासत, लोकां पासत म्हाका काळजांत हांव मागया. त्याच वेळार कासारगोड केरळांत आसच्या त्या कासारगोडान दुखी साहेबिणीच्या फिरगेचेर हांव रेतेर दितलो. सांगात आस मनात एक बाप मोबीन नरोना आनी मनात एक बाप माग माता ह्या रेतेर दितले. थंयसर 3 दिसांची सांजे रेतेर आसतली. त्या कासारगोड फिरगेच्या सर फिरगजकारांचेर, तेंच्या विकारांचेर, मनात एक बाप लुईस कुटेनाचेर देवाचे विस्नार आशिर्वादा मागया. सगळ्या लोकांत थंय भावार्थ जिवाळ जावच्या खातीर सगळ्या लोकांनी तांचे राग मोसोर हगे 7 महापातकांचो प्रभाव आपणात थावन पयस कर. देवाक मानवच्या बरी संवसाराचे मीठ जावन पृथ्वीचो उजवाड जावन तांणी जियोवच्या देवाची कृपा आमी मागून घेवया. मगाच्या ह्याच म्हयन्याच्या मार्च म्हयन्याच्या 11, 12, 13, 14 तारखेर परवा सोमारा, मंगळारा, बुधवारा आनी ब्रेस्तरा 4 दीस सांग वस्त्यांवाची इगर्ज सेंट सेबास्टियन चर्च बेंदूर मँगलोर हांगासर दैवीक रते मंदिरा तर्फेन रेतेर आसतली. सांजेर 4 वरां थावन थंयसर 7:30 वरां पर्यंत मगाच्यान ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. चड आनी चड लोकांनी बरेपण जोडच्या खातीर मागया. तुमी थंयसर लागीं आयल्यार आसल्यार तुमी येया. मगाच्यान ह्या रेतेरेन वांटो घेवया. दैवीक रेते मंदिरांत ती निरंतर रेतेर जावन आसात. सोनवाराची एका दिसाची रेतेर जाता. मगाच्यान येवया आमी. समयाच्या कुर्साच्या मरणांत आमी संपूर्ण तरान नव्यान रचन जावया. मगाच्यान आमचें जिवीत नवें करून घेवया. सोम्याक आमी उलो मारया. सोमी आमच्या जिवितांत आसा. जिणयेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास काडटा. कश्टाचें हांव नियाळटा, ताळो तसो आयकता. E27 ऑन पेज नंबर 123, पान नंबर 120 आनी 3, 123, कंतार नंबर E27. कश्ट आल्या न्हू येया म्हण जेजू आमकां आपयता आसतना आमी ताचे सरशी वचून आमच्या कश्टांत हांवन आमी सुटका जोडून घेवया. जिणयेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास काडता. कश्टाचे हांव नियाळता, ताळो तासो आयकता. कश्टांत येयल्यानो येया, वजन तें म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्टांत येयल्यानो येया, वजन तें म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. मोगाच्यान संग्या लागीं आमी मागया. एग्जाम बरयल्या सर भुरग्यां पासून 10वीची एग्जाम बरयल्या, PUCची एग्जाम बरयल्या आनी थोडीं जाणां बरोवन आसात. बोर्ड एग्जाम गांवांत मातनी परगांवांत विविध देशांनी आसली सयत आमची भुरगीं परिक्षा बरोवन आसात. त्या सर विद्यार्थी पासत, परिक्षा बरोवनच्या भुरग्यां पासत, ग्रॅज्युएशन करतल्या पासत, नर्सिंग करना आसात, कंप्युटर सायन्स करना आसात, इंजिनियरींग करना आसात, लॉ शिकोवन आसात, विविध तरांचे शिकप करना आसात. सर शिकप शिकच्या भुरग्यां पासत मागया. इंटरव्यू दिवनच्या तरणाट्या पासत मागया. वेळार तांकां बरें काम मेळच्या खातीर, बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत तांकां प्रवेश मेळच्या खातीर, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर, काजर जावंक आशिल्ल्यांक जिविताचो सांगाती मेळच्या पासत, सांगातीन मेळच्या पासत, काजरी जिवितांत एक बरें भुरग्यांचे देणे वेळार मेळच्या खातीर. भुरगीं पिडेस्त आसा, थोड्यांची भुरगीं सारकी वाडा वळना, चलोवंक जायना, थोड्या भुरग्यांक उलोवंक जायना, थोड्या भुरग्यांक ऑटिझम, डेफिशियन्सी ऑफ ग्रोथ, कॉन्सन्ट्रेशन डिफिशियन्सी आसा, हायपर एक्टीव भुरगीं आसात, विविध तरांची पिडा भुरग्यांक ती आसा. ते सर भुरग्यांक देवान गूण करच्या खातीर आमी मागया. व्यापार वैवाट बरो जावच्या खातीर मागया. कृषी बरी जावच्या वचत मागया. कुटुंबा जिवितांत घोव बायलां झगडटात, वेगळे सरचे वाटेन आसात. घोव बायलांनी एकामेका बोगसून समया जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या कश्टांत तांणी नव्यान आदर्श कुटुंबा जिवीत, काजरी जिवीत जियोवच्या पासून
दुखां गळोन सोम्या लागीं आमी मागया. पातकाची वाट धरताना सोम्यातान पयसरताना जेजू म्हाका पळयता मोगाचो उलो दिता. पातकी जिणी बदला बरी खबर सदमना सर्गी राज लागी पावला सोडवणे दिसू देरा. दोन्ही हात वयर कर म्हणा. पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी बदला बरी खबर सदमना सर्गी राज लागी पावला सोडवणे दिसू देरा. प्रार्थोया. ये देवा, या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या पुताच्या कष्टा मरणाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या प्राचिताच्या काळार कुर्साची वाड कर. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान आमच्या सोडवणे खातीर सोंसलेले कष्टा वळवळांचे मरण आमी नियाळ करता आनी आमच्या जिविताचे कश्ट त्याच्या कुर्साच्या कश्टांक आमी समर्पूत प्राचित काळ आमी करता आसतना त्याग उपवास आनी दंडवण कर. आमच्या कुडीच्या सर अवगणाचे बोळ तूं मोड. पुनर्जिवंतपणाक आमी भागीदार जाय शंकर. नव्या जिविताची कृपा आमा समेस्तांक तूं फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आतां भोव पयस सक्रामेंतां उबारता आसतना तें गीत आमी मंदरसून तें गावया. जेजू म्हणटा त्या भोव पयस सक्रामेंतां तावन हांवूच तो बरो गवळी शळयां खातीर जीव दिवचो. फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलोय. त्या जेजू लागीं आमी तशेंच उलोवया. सोम्या तूं म्हजो बरो गवळी. हांव तुका समर्पण दिता कित्याक तुवें म्हजे खातीर जीव दिलाय. तुज्या एकवटांत सर्गींच्या बंदराक हांव पावोवंक आशेता. हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो. फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो. हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो. फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो. सर्गी बंदराक पावतलो. सर्गी बंदराक पावतलो. भोव मोगाचेनो, आज साबाताचो दीस, सोम्याचो दीस, आयताराचो दीस, आराधना सवे आमी प्रारंभ केलो. सोम्याच्या एकवटांत आमी रावया. तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां. तुमकां केदाळा वेळ मेळटा, केदाळा तुमकां साध्य जाता. दैवीक रितीन मंदिराक येया. प्राचीत काळ अखेर जावच्या पयलें एक तरी रेतेरकारांनी विशेश जावन प्राचिताच्या काळार पाशांवाची विशेष रेतेर करूंक मोगाचेनो तुमी दैवीक रितीन मंदिराक येया. तुमकां हांगाच्या रेतेरेचो विवर जायचे जाल्यार सकला हांगासर तुमी पळयतात www.dccmulki.in. थंयसर वसा. DCC म्हळ्यार डिवायन कॉल सेंटर मुल्की MULKI.in. तुमकां कांताराचें बूक जायचे जाल्यार हे नवे कांताराचें बूक थंयसर तुमी ऑर्डर करा. थंयसर ऑर्डर करूंक की तुमकां साध्य जाता. DCC स्टोर थंयसर इन हांगासर वचून तुमी ऑर्डर करूंक शकतात. तुमी दान दिवंक शकता. थंयसर लव ऑफरींग आसा. पाद्र्यापाच्या घराचें काम वावर जावन आसा. थंयसर तुमी दानी दिवयेत. या हांगासर दान येवचे खातीर आमच्या खातीर मागयेत. प्रेयर रिक्वेस्ट तुमी धाडयेत. विनवणी तुमी धाडयेत आनी मिसांची त्या सवाय दिवयेत. सांगाता मेळोन मोगाचेनो आमी देवाचें राज्य बांदून हाडया. चड आनी चड लोकांक सोम्या लागीं आमी हाडया. सोम्याच्या एकवटान आमी जेवया. तुमकां समेस्तांक क्रिस्ताची शांती हांव मागतां.